थंयसर फक्त सकाळचे 1 वर उदक मेळटा, फक्त 1 वर उदक मेळटा, तेव्हा बीन सकाळचे 6:30 ते 7:30 हेज्या वयर आमकां उदक मेळना. आख्खो आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन स्पेशली सडा, जेडी, बोगदा, अर्बन हे सगळे लोक त्रासान आसात. आमकां 12 वरां नाका, म्हाका तूं मुर्मुगांवान फक्त 3 वरांत उदक दी. आम्ही त्या खातीरच सांगता की आम्ही जो 10,000 क्युबिक मिटर्साचो प्रोजेक्ट आसा ताच्या भायर इन एडिशन टू दॅट वी आर पुटिंग अप 20,000 क्युबिक मीटर MVR. हाची कारण कितें जातलें, एखादे वेळेस जालें ना जर जाय जाल्यार दिस वॉटर विल गो डिरेक्टली टू यू. आमी आतां जो नवो प्रोजेक्ट घेतात, आमचो रिक्वायरमेंट ऑल टोटल गोवाचो आसतलो 700 MLD आणि आमी 630 MLD दितात. न्यू प्रोजेक्ट्स ऑल पुट टुगेदर आमकां 325 MLD वॉटर सप्लाय येतली इन अनदर 6 months टाइम. हे तुझे येतच एखादे वेळ जाय जाल्यार आता तुमी सांगले त्याच्या शिवाय आमचे पंप सेट्स 250 HP आसात, ताजो पंप सेट तुका 100 HP आनी घालतात. पंपिंग स्टेशन्स आसात ती 3 आसात. हातून भितर जी GLR 800 वाडेंक हातूनय कनेक्ट करतात. हातून ह्या सगळ्या प्रकारांतल्यान तुमकां आनी 3-4 महिन्या भितर सफिशियंट वॉटर तुमकां मेळटले 100% आसा. कारण 325 MLD ऑफ वॉटर इन एडिशन टू एक्झिस्टिंग 650, 630 हातून